उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो आत्मो. तानेला तुका देवा, म्हजी कूड तुका ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, कालीज म्हजें आशेता. जबाब: देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परोस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतली निरोवन तोरी. दिसान दीस तुका दिनवासतां, हात जोडटां तुज्या नांवाक. जबाब: देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलां जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें कालीस तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब: देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आसकारी. तुज्या पाकाटाच्या सावळेंत कुशालकायेन मुरगोडटा. हो पोले म्हजो आत्मो, तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब: देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. उद्गार. Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi. Maria सांग आमकां खबर वाटेर कितें पोलेलें. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक देखलोलो फोंड बोगलो पोरजोल. Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सतोड्याच्या पयल्या दिसा मागदलाची मारिया बूध सकाळी अजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेली फातर काडलेली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना व्हडू घालून समाधींत पडले जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सुम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट वडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो. पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेला जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलों. जेजून तिका म्हणलें, मारिये. तिणें वळोन ताका म्हणलें, राबोनी, म्हणजे गुरुजी. जेजू तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापा सरशीं चडूंक ना, पूण म्हज्या भावांशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारिया मागदलेन
गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मगाच्या भावान भयणो, एक डायमंड कलेक्टर जो एक मनीस जो डायमंड कलेक्ट करता तो एक तरेचो डायमंड सोदतालो आनी शारांत ती खबर पावली आनी एक शॉपकिपर डायमंड विकता तो ताणें ताची खबर आयकली आनी ताणें ताका आपल्याच्या शॉपार आपयलो डायमंड घेवपाक. ताणें म्हणलें तुका जो डायमंड तूं सोदता तो म्हजे लागीं आसा. आनी हो डायमंड कलेक्टर वता आनी जेन्ना हो शॉपान येता शॉपकिपर आपल्या सेल्समॅनाक सांगता हो एक व्हड मनीस जायते डायमंड तो कलेक्ट करता आनी हाका हो डायमंड विकूंक तुवें प्रयत्न करूंक जाय. आनी हो सेल्समॅन वता आनी त्या डायमंड कलेक्टरा लागीं म्हणटा आनी ते डायमंड तो ताका डिस्क्रायब करता आनी ताका बरे करून दाखयता. पूण हें आयकून डायमंड कलेक्टर म्हणटा हो तो डायमंड न्हू म्हाका जाय तो आनी तो चलोंक लागता. हें पळोवन ओनर जो आसा जाणें जाका आपयल्लो तो धांवून वता आनी ते डायमंड कलेक्टराक म्हणटा मातसो आनीक एक चान्स दी म्हाका, आपूण तुका डायमंड होच तो तुका जाय तो. आनी हो डायमंडाचो जो ओनर आसा तो त्या डायमंड कलेक्टराक आनीक एकदां तो जावन ताका डायमंडाची विशीं सांगता आनी थोडेच वेळान हो डायमंड कलेक्टर तो डायमंड घेवन परत वता. आनी वेताना न्हू हो त्या ओनरा लागीं विचारता तुजे सेल्समॅनान जेन्ना तुवें म्हाका सांगलोलें तेन्ना म्हाका कांयच दिसूंक ना हो डायमंड घेवंक. पूण जेन्ना तुवें सांगलें तेन्ना हांवें रोखडोच हो डायमंड घेतलो. कित्याक काय? आनी हो सेल्समॅन हो ओनर म्हणटा तो म्हजो बरो सेल्समॅन आनी ताका डायमंडाची सगळी खबर आसा. पूण म्हाका तितली खबर ना. पूण म्हजे आनी ताजे मदें डिफरन्स म्हणल्यार ताका डायमंडाची खबर आसा पूण ताका म्हजे भशेन ताका डायमंडाचो मोग ना. मोगाच्या भावान भयणो, आयज आमच्या जिवितान आयज भाग्यवान मारिया मगदलेनाच्या जिवितान तेंच आमी पळयता. जेजूक तिच्या जिवितान इतलो मोग आसलो की ती ताका सोदूंक लेगून फोंडाशी आयली आनी ती आयज उतरां देखून म्हणटा त्या जेजूक माडी म्हूण समजून ती म्हणटा धन्या तुवें ताका काडून जाल्यार म्हाका सांग, आपूण वचून काडटा. इतलो तिचो मोग आसलो की ती जेजूक सोदूंक दिवंक तयार आसली. आयज आमी भाग्यवान मारिया मगदलेनाच्या जिवितांतल्यान कितें तरी आमी शिकुया. आमच्या जिवितान आमी जेजूक आशेन जेजूक सोदूंक आमी गरजेचें. आनी हांवें मोगाच्या भावान भयणो आयज भाग्यवान इनासाचें पयलेंच नवें म्हणल्यार आमी ताच्या जिवितान पळयता. आयचे पयले नवेनाच्या विशयांत विशयांतल्यान आमकां सांगता की भाग्यवंत इनास जो पयलो आख्खें तेजें जिवीत संवसारीक वस्तूंचेर आसलें, आपणाक फामाद जावंक आपणाक व्हड जावंक ताचें आख्खी इच्छा आसली. पूण आयज आमी पळयता ताचे हे पांयाचे झूज करता आसतना पांयांक तेन्ना तो कॅनन बॉल लागता आनी ताचे आख्खो पांयच मोडटा. आनी त्या वेळार जेजू ताका हात लायता आनी तेन्नाच ताची आख्खी दिशा चेंज जाता, दुसरी जाता, ताची दिशा बदलता आनी तो जेजूच्या सेवेक तो लागता, जेजूक सोदूंक तो वता. आयज दोनूय भाग्यवान आमकां एक बरी शिकवण दिता. ती म्हणल्यार मोगाच्या भावान भयणो, जेन्ना जेजू आमकां मेळोंक येता आमी आमचें काळीज उगडें करून ताकाच आमी सोदूंक वचूंक गरजेचें. जसो भाग्यवान मारिया मगदलेन आनी भाग्यवान सांत इनास ताणें जेजूक पळोवंक ते भायर सरले, तेच भशेन आमी सोदूंक गरजेचें. आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारुया आनी पळोवया आमच्या जिवितान जायते फावटी जायते कश्ट जातात, त्रास जातात. आमी जेजूचेर आमची नदर घालतात काय वो ना ती आमी पळोवंक गरजेचें. आमी जाता ते भशेन जेजू लागीं वेळ सारून ताका अणभवूंक गरजेचो आनी ताचेच
वर्साचे फुडें जावंक गरजेचें. हें जावन दी आमचें मागणें आनी देवा लागीं आमी हीच कृपान बोड मागुया. आमच्या जिवितांत आमकां बरे क्रिस्ताचे पटलादार ताचेरच आदारून चलूंक आमकां आदार आनी गोठाय आमी मागुया. आमी सगळीं उबी रावया आनी देवा मुखार आमची थोडी मागणी आमी उबारुया. आमची ओत्मीक फुडाऱ्यांनी सांत इनासा भाशेन देवाच्या उजवाडाची किरणां जागृतायेन वळखून घेवन आनी ती पोरजेक शिपडावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. राजकारबार चलयतल्यांनी देवाचे कुशे प्रमाणे निर्णय घेवंक आनी दुखवलेल्या समाजांक शांती आनी न्हीद दिवंक वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सांत इनासाचे अनुभव आनी शिकवण बऱ्या आनी भावार्थ आसलेल्या मनशांनी आपणावन दुसऱ्यांक बरवासाचे फळेर जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. ही मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बेटोनीक आमी गीत गावया. सिबान आमचे 2 हात उबारून. आमचे 2 हात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा खालसाक मेलोया. ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोग भोगुया. दोया तुज्या स्पर्यापणान हाता उड्या सोर्यादाना सातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाना पिना. म्हज्या भावान भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदिदार देवाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सगळे स्फोट मानून घेवं. प्रेरीच्या बापा, भाग्यवान मारिया मागदलेनाच्या उगडासाक हो पवित्र योजना आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणें कालतेपणीन भेटलेली ती मोगाची सेवा ताका मानली. तशेंच आमचो योजना तुका मानो क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदिदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणांनी दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं आमकां गवाय करताय. तुजे सडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळे देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
तळपराचो सर्वेस पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उसुरी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उसुरी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता हांव जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराची हें रगत पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनचें पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सडवंटरा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन अग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमचे भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमचे गवळी बापा सिमिया आमचे आदारी गवळी बापा आनी सगळे आज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मागान वाडय पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळसळीत मोकामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवन जुसे भाग्यवन धर्मदा भाग्यवन इनास भाग्यवन मारिया मागदलेन आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या सडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया आमचे बापा सरीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पापां आनी आमकां हातांतल्यान म्हणून पूण वाड्यांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अतिरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर अकातांतली वाटाय सम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ
जो जियेता आनी राजो चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. क्रिस्त प्रसादा वेदार आमी गीत गावया. D40 स्वर्गीय उंडो जेजून दिलो. स्वर्गीय उंडो जेजून दिलो आमकां असलो फावो नासलो. आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक भुकेक पावलो. जेजू बेगी तूं ये आत्मा तुका घेवूंक रावता. जेजू बेगी तूं ये आत्मा तुका घेवूंक रावता. स्वर्गीय जेवण जेजू दिला आपली कुर्बान समोर पिता. देवा मेंड्रो आपूण जाता आमा मनशा खावूंक दिता. जेजू बेगी तूं ये आत्मा तुका घेवूंक रावता. जेजू बेगी तूं ये आत्मा तुका घेवूंक रावता. क्रिस्ताचो मोग आमकां बळ करता. जियेता ती आपणा खातीर न्हय पूण आपणा खातीर मरून जिवन जाल्लो ताचेच खातीर जियोवच्याक तो सगळ्यां खातीर मेलो आनी पुनोन जिवन जालो. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुवें दिल्ल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सुम्याच्या मोगान पेटय. भाग्यवन मारिया मागदलेन जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत तीर रावली.
तशेंच आमी मरो पर्यंत ताका मोगान विश्वासी रावूंक आमकां करपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सपुदिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. लोयलाच्या संत इनासाक मागणे. लोयलाच्या संत इनासा, पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आंकवार मारेच्या राखण्या काल तुजें संवसारी जिवीत सारकेंच सोडून आनी मन बदलून सगळ्या काळजांत तुवें जेजूचो फाटलाव केलो आनी बापाचे व्हडां व्हड मोहिमा सोडून पवित्र सभेचे चाकरेक तुकाच समर्पण दिलो. जेजूचे हातयार जावन आनी ताकाच फुडारी कसो धरून पवित्र सभेचे सेवेक आनी सोडवणेच्या कामाक एक नवी जेजूची सभा तुवें जोडून हाडली. हें सगट आख्या मनशा कुळाक बापाचें एक वर्तें देणें म्हूण वळखून ताका आमी काळजांत तावन आर्गां दिता. आनी आतां तुज्या पावलांनी चलूंक आमकांय तुजो आदार मागता. जण एकल्यान आपणाक जायतें मागचें. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आदीं फुडेंच आमी जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक दिन वाचता आनी तुज्या उतरांनी आमचें जिवीत देवाक समर्पिता. घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. शेवटाक आमी गीत गावया. U3 इनासा इश्टा जेजूच्या. इनासा इश्टा जेजूच्या बोलवून काळजी श्रेष्ठ फुडाऱ्या खुर्सा पावतो उबार जुसलोय खुर्सांत तुजोय वंचलोय जाताचो मोठो आस्कारी दाखोय पाडो फेंदोलोली आमकां करतू कालचो रुदा जेजू पासो जुदिवंक दोयान इनासा इश्टा जेजूच्या बोलवून काळजी श्रेष्ठ फुडाऱ्या खुर्सा पावतो उबार जुजलोय झुजांत तुजोय वंचलोय.
check, check test, check, check, check test. check, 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 check test. check, check test.
सुरवातेक आमी गीत घेवया. A8, पेज नंबर 4, देवाचे वेदी सोरी. देवाचे वेदी सोरी हावेता, खुशाल काय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हावेता, देवाशी हावेता. तुजोच व्हड मोजेरकार, तूं विश्वासी म्हूण कोणूय. तुजोच व्हड मोजेरकार, तूं विश्वासी म्हूण कोणूय. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. तुमची खाजगी मागणी ते सांग आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाची जी खरी ती ते सांग आसा ती मनांत दवरून आतां आमी भक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवया. आयज आमी भाग्यवंत मारिया मगदलेना हिचें फेस्त समारंभता. खूब जाणां ह्या नांवाची आसात ती आयज बर्थडे सेलेब्रेट करतात. तांचे पासून आमी मागया. म्हजी माय त्या नांवाची ती सगळ्यांच्या बापाशी गेलेली आसा, तिचे पासून हांव मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयज आमी सांत इनास दे लॉयलाची नोवेना सुरू कोत्ता. ह्या नोवेना आनी फेस्ताचो विशय जावन आसा सांत इनास दे लॉयला यात्रेकार, बोरवाश्याचो फोलेर. सांत इनास आपूण यात्रेकार म्हूण मानतालो. हो यात्रेकार फोलेराच्या किन्नाच्या आदारान जेजूक अनुभवता आनी ताच्या उजवाडान आपलें जिवीत जेजूचो फोलेर कसो जावन जियेता. ह्या पयल्या नोवेनाच्या दिसा आमी हो आदारी विशय निवडला. दिशेच्या बोरवाश्याची किन्ना. सांत इनासा भाशेन आमी आमची आपलेपणाची वाट सोडून देवान येवजिल्लेली वाट धरून पवित्रित्वे लागीं आमी ह्या मिसाचे भेटींतल्यान सगल्या मनशांचे नवसरणे पासत मागुया. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, ही उतरां आमी आयकुल्ली आसा तर आमचें भितरल्यान जिवीत बदलोवन जेजूच्या सारकें उदीक जावंक ह्या वेळार आमची पातकांची दूख धरया आनी ती कबूल करून देवाचें बोगसणे मागया. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकली बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोरपो दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. मागुया. मोगाळ बापा, आपल्या शिश्यांक पास्काच्या संतोशाची बरी खबर दिवंक तुज्या एकल्याच पुतान सगळ्या आदीं मारिये मागदलेनाक विंचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणवणेन आमकांय उर्बा दी आनी तुजे मोहिमेच्या राज्यांत ताका पळयोवन आमी दादोशी जाय अशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. देवाचें उतर आतां आमी शिंतिदान आयकुया.
गितांतलें गीत ह्या पुस्तका वेलें वाचप. होकल अशें सांगता, म्हज्या काळजाच्या मोगयाक रात्री म्हज्या पलंगार हांवें सोदलो. हांवें ताका सोदलो, पूण तो म्हाका मेळूंक ना. त्या पासत हांव उठ्ठोली आनी शारांतल्यान भोंवूंक वेतोली. रस्त्यांचेर आनी चौकांचेर म्हज्या काळजाच्या मोगयाक हांव सोदतोली. हांवें ताका सोदलो, पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शाराचे राखणदार शारांत बोवांडे मारतना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या काळजाच्या मोगयाक तुमी पळयला. ताका सोडून मातशें फुडें वच जाल्यार म्हज्या काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतोरें. देवाचें वडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता, तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता, पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजें ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता, हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार म्हाजेर तूज उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा, म्हजो एकलोच हास्कारी. तुज्या पाकट्याचे सावळेन कुशालकायेर मुरगोडटा. ओ पडले म्हजो आत्मो, तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. मारये, सांग आमकां खबर, वाटेर कितें पडलेलें? पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो फोंड बोगलो पोरजोळ. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जोमा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सातोड्याच्या पयले दिसा मागदेलाची मारिया बोव सकाळीं आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेली फातर काडलेली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडोव घालून समाधींत पळय जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणेन देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांय वाटेन.
आनी तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें ताका म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट वळली आनी जेजू थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय आनी तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारिये. तिणें वळोन ताका म्हणलें, राबोनी म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावं नाका. हांव आजून बाप्पा सुरशीं चोडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच आनी ताका अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेतां. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें जिशांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणली तुका क्रिस्ता. म्हजे भयणीन आनी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमकां अशें सांगलां, म्हज्या काळजाच्या मोग्याक. आमी सगळीं जाणां मोग कोत्ता, मोगाक आशेता, पूण खूब पाटी आमी निराशी जाता. आमी आयकलां की जेजू जावन आसा मोग, आनी जितली आमी ताचो मोग अणभवता फकत तो एकलोच विस्वाशी. आमी देव न्हय. आमची काळजां आगोस्तिनान सांगलां की ती केन्नाच शांत जावची ना बोगोर देवा सोवेंच. आनी देवाक आमी एकामेका मदें सोदता, पूण आमी आपलेपणांत जियेता म्हणटच आमी निराशी जाता. कित्याक जो मोग आमकां जाय तो मोग आमकां मेळ्ळो ना. जेन्ना आपलेपणांत आमी मोग कोत्ता तेन्ना थोडो वेळ आमी एकामेकाक म्हूण हितून दादोशी कोत्ता, पूण मागीर आमी निराशी जावन तळमळीनूच आसता आनी केन्नाच आमकां सूख दादोसकाय मेळ्ळो ना. हाका लागून आमचें जिवीत आमी देवाक दिवंक जाय, कित्याक तो एकलोच मोग घे आमचो आनी ताचे सोबे आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आमी पळयता आयज हो विशय आमी घेतलेलो आसा, दिशेच्या बोरव्याशाची किरणां. आमची दिशा मोगाची एके वाटेन आसता आनी आमी संवसारीक जिवीत आमचें मांडून घेवन ते दिशेनूच आसता, पूण देवाची येवजण आमचे पासत आमचे सवे आनी एक आसा. ती आमकां कळ्ळी की ना मागीर आमी शांतीन ताका जाय पळय तशें आमचें जिवीत जियोंक लागता. आनी हे आयज आमी 2 सांत पळयता, मारिया मागदलेन आनी सांत इनास. मारिया मागदलेन सादारणपणी मोग कोत्ताली, पूण ह्या मोगान ती दादोसकाय भोगिनासलेली. पूण जेन्ना ती जेजूक मेळ्ळी, जेजून तिका सुटका दिली त्या आपलेपणांतली, आनी तेन्ना ती ताका आजीर जावन मोग कितें पळय तो तिका कळ्ळो आनी ती आपलें सगळेंच जिवीत भियेनासतना ताचे पासत वारोंक तयार जाली. आनी हाका लागून जेजून तिका पयली आपली शिश्य करून आपोस्तल करून तिका दुसऱ्या आपोस्तलांची धाडली, तांकां कळोवंक की तो खरेपणी पुनर्जीवन जावन जिवो आसा म्हणून. हो गूट फकत देवूच आमकां
उजवाडून आमचें मन तो अणभवूंक दिता. आतां हेच भाशेन सांत इनासाच्या जिवितान घडलें. तोय आपूण संवसारी जिवीत जिवंक भायर सरलेलो. ताची खूब स्टोरी आसा, पूण थोडक्यानूच तुमकां सांगता, कित्याक नाल्यार वेळ जातलो आमचो. तो फ्रेंच झुजारी स्पान्याक येताले आनी तांची फौज एकदम व्हडली आसलेली. हे थोडेच जाण आसलेले एका शारांत, म्हणजे नॉर्थाक, म्हणटच थंयसर एक किल्लो आसलेलो. आनी त्या कमांडराक सांगलें आमी झुजया म्हणून. तो म्हणूंक लागलो आमी थोडेच जाण आसा, आमी तांचे बरोबर कशें झुजतले. हांव ना म्हणूंक लागलो आमी झुजूंकूच जाय. आनी ताणें तांकां सगळ्या जाणांक अशी धैर्य हाडलो, कारेज हाडली आनी ते झुजूंक लागले. थोडो वेळ झुजले ते, पूण एक तोफ आयली, कॅनन बॉल, आनी ते पळय दार आसलेलें तें फोडून तो कॅनन बॉल ताच्या पांयांतल्यान भितर गेलो, ताचे पांय मोडले आनी तो पडल्या उपरांत बाकीच्यांनी सगळ्यांनी म्हणलें चला आमी आतां सरेंडर कोत्ता. असले स्थितीन ताचो पांय सारको नासलेलो. आतां पळयात, संवसारी मोगा पासत तो इतलो दूख सोसूंक तयार आसा. ताचो पांय मोडलेलो. त्या फ्रेंचांनी कितें केलें, ताचे चुचुरे केले, ताका मातसो जोडलो, थंयसर 15 दीस पांपला म्हणटा पळय थंयचो दवरलो. मागीर ताका घरा व्हेलो. घरा व्हेल्या उपरांत ताचो पांय सारको नासलेलो आनी तो बरो नासलेलो. तो म्हण ते दोतोरांनी सांगलें ताका, हो पोत्तून आमी कातरूंक जाय आनी पोत्तून बसूंक जाय. तो म्हणूंक लागलो कर. कित्याक तो सारको बरे भशेन म्हणजे संवसारान आपलें जिवीत सारूंक जाचलेलें आनी तो आपलें संवसारी जिवीत कशे भशेन जिवंक जाय तें चिंतालो. ताका लागून हें सगळें सोसूंक तो तयार जालो. तें केल्या उपरांत आनी ताचो म्हणणें तो भावार्थ सांत पेद्रूचेर आसलेलो, ताचें फेस्त आसलेलें त्या दिसा तो बरो जालो म्हणणें. पूण मागीर पळय जाल्यार पोत्तून तो एक आड भायर सरलेलें आसा आनी तें सारकें ना. पोत्तून ताणें तांकां सांगलें हो कातर पोत्तून बसय म्हणून. आनी इतलें ताका दूख जालें, इतलो तो कश्टावलो की तो तें सोंसूंक तयार आसलेलो. कांय एक आवाज काडिनासतना सगळें सोंसलें आनी देवान ताका बरो केलो. बरो जाता आसतना तो म्हण लागलो म्हाका रोमांस जाय. हांव आतां संवसारी जिवीत कशें जियेतलो तातूंत म्हाका आनिकूय म्हजीं चिंतनां घालूंक जाय. आतां हांव बाजेर पडलेलो आसा, तसल्या चिंतनांनी म्हजो वेळ सारतलो. पूण ताका क्रिस्ताच्या जिविताचेर एक पुस्तक दिलें आनी सांता भक्तांचें. तें ताणें पयलीं भायर उडयलें. मागीर तिणें तिचे वनयेंत हाडून तें पोत्तून दवरलें पुस्तकां. ताणें तें मागीर पळोवंक लागलो आनी थंयसर वाचतना ताचें मन आतां बदलोंक लागलें. हीं चिंतनां सांत फ्रांसीस de Assis, सांत दोमिंग कशे भशेन आपलें जिवीत ताणें देवाक भेटयलें आनी देवाच्या मोगान तें पडोवन दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक लागलें. हातून तो थोडो वेळ घालूंक लागलो. पूण मागीर पोत्तून संवसाराची चिंतनां येवंक लागली ताका. पूण ताणें अशें पळयलें की ही संवसाराची चिंतनां पळय आसा ती चड उगत तोगना. ही दुसरी पळय देवाची आसा ती खूब उगत ताका बरे भशेन शांती समाधान दिता. आनी हातूंतल्यान मागीर ताच्या मनांत अशें जावंक लागलें हांव आतां कितें कोत्ता. ताणें पळय आपलें जिवीत कशें जेजू पासत वारयलेलें आसा आनी हांव म्हजे पासतूच जिवंक सोदतां. आनी थिचो ताचो बदल घडोवंक येवंक लागलो. हे भशेन ताची दिशा पळय आसलेली संवसारी जिवीत आपलें सारपाची ती आतां जेजूचे बरोबर जिवीत जिवंक ताची तयारी जावंक लागली. आनी ही तयारी कोत्ता आसतना तो इतलो आपल्या आदल्या जिविताक विटयलो की ताणें सांगलें हें आतां दोणवण करूंकूच जाय, उपवास सगळें करूंक जाय आनी हें सगळें सोडूंक जाय. हे भशेन चिंता आसतना ताच्या भावान सांगलें ताका आरे तूं पिसो जालाय, हें सगळें आमचें मरे, तूं आनी हिंचर वचोंक सोदताय. ताचें बिलकूल ताणें आयकूंक ना. जेजूक जाय पळय तशें म्हजें जिवीत हांव जियेतलो म्हणून
तो भायर सरलो आनी एका साद्या वस्त्रांनी न्हेसून तो मोन्सेरात म्हणटा पळय थंय गेलो आनी ताणें आपलें सगलें आदलें जिवीत सायबीण मांयक भेटयलें आनी ह्या फुडें म्हाका आनी दुसरें कांय नाका. आतां तो थंयसर बाजेर आसतना एक दीस ताका दर्शन घडलें. सायबीण मांय आनी जेजू ताका दिश्टी पडलो आनी ते मेरेन सान ही सगळीं संवसारी पळय लैंगीक सेक्शुअल डिझायर्स आनी चिंतना आसलेलीं ते मेरेन सान ती बंद जाली आनी ते मेरेन सान तो फकत जेजूचो मोग करूंक लागलो. हे भाशेन ताका कृपा मेळ्ळी. सगळ्या सांता भक्तांक तशेंच जालेलें आसा. सांत फ्रांसीस शावेराकूय तर आजच्या जिवितांतल्यान आमी पळयता कशे भशेन जेजू आमकां सदांच दिशा दाखयता. तो एक फोलेर, आमी आदल्या तेंपार फोलेर थंयसर आतां आग्वाद फोलेर आसा न्हय, थंयसर सगल्यो त्यो बोटी ताका दिश्टी पडना. थंयसर खूब हें आसता, मिस्ट आसता, ताका दिश्टी पडना सकाळचें तरी. आनी केन्ना केन्ना दीसभर पर्यंत तेन्ना हो फोलेर तांकां उजवाड दिता आनी त्या फोलेराक लागून ते मागीर तोडीक पावतात. नाजाल्यार ते हिंचूर वेतले ते तांकां समजना आदल्या तेंपार. आतां म्हणल्यार तूं मॉडर्न हें आसा, पूण ते भाशेन आमच्या जिवितान जेजू आपली किरणां आमच्या काळजान घालता आनी आमकां तो दिशा दिवंक लागता. आनी हे भाशेन आमचें जिवीत बदलोवन आमी ताचो पाटलाव करता. तर आयच्या दिसा जशे भशेन मारिया मगदलेनान सांत इनासान आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें, तेच भाशेन आमकांय ही कृपा मेळच्याक आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव आमी करून ताचे खरें फोलेर जावंक आमी आतां थोडो वेळ ओगेपणांत रावया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजू आमचे सोबे सदांच आसा. ताचे सोबे आमचें जिवीत सगळें समर्पून ताका आमी आमचें जिवीत भेटोवया. आनी अदीक अदीक जशे भशेन आमी घडोवन येवंक जाय जेजू सोबे, ते बापायचे येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत घडोवंक आतां हे भेटवणेंत आमचें जिवीत सगळेंच ताका समर्पुया. आमेन. आतां थोडी मागणी घेवया. म्हज्या भयणीन भावनो, आतां उबी रावन थोडी मागणी आतां आमी बापा मुखार मांडया. आमच्या ओत्मीक फुडेरांनी सांत इनासा भाशेन देवाच्या उजवाडाची किरणां जागृतायेन वळखून घेवन आनी ती पोरचेक शिमडावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. बापा ये मागणे करता तुका. राजकारभार चलोवच्यांनी देवाचे कुशे प्रमाणे निर्णय घेवंक आनी दुखवल्या समाजाक शांती आनी नीत दिवंक वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सांत इनासाचे अणभव आनी शिकोवंक बऱ्या आनी भावात आसलोल्या मनशांनी आपणावंक दुसऱ्यांक बोरवासाच्या फोलेर जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सर्गीच्या बापा, ही थोडी मागणी आमी तुजे सरशी उबारलेली आसा. आमच्या काळजांनी जी आसा ती आमी तुका ओपून दिता आनी सगळीं तूं शांती पावय. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताच्या नांवेन. आमेन. ताना तोयरे वेळार आमी गीत घेवया. C1 पेज नंबर 28. आमचे 2 हात उबारून. Sorves morak betoya.
वारो पडूया आमचे खाली सवारून देवा काळजाक मेळुया ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोगो ओपुया दुनिया तुझ्याच बरेपणान हाडटा उड्या सोऱ्या जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाणा पिणा म्हज्या भयणीन भावनो म्हज्यान तुमचें बलिदान आनी मागणी सूर पुतितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ल्याखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. प्रितीचे बापा भाग्यवंत मारिया मागदलेनाच्या उगडासाक हो पवित्र योजना आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणेन खालतेपणी भेटयलेली ती मोगाची सेवा ताका मांडली तशेंच आमचो योजना तुका मानो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा सोर कालेन सोर तायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळात तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बोळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो बापा ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक करोराचें रगत पातकांचे मोगचणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनच्या पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. मावाळताचो गोड पोरगोटुया तुझ्या खोर्सार आनी पुनर्जीवन वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या
सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल तुका समोर भिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेच्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दोन मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती चेपुती भाग्योन झुजे भाग्योन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपदीदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, दिशेची किरणां बरवाशान आमकां जेजूची आकर्शितात. तर ह्या वेळार सगळी आमची मागणी त्या सामानात दवरया आनी सगळ्यांनी आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा तांकांय ह्या वेळार आमच्या मनांत हाडून आतां बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संवस्कार आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां शिवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुट्यांचो राकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदुतांक पळयन आतां आमकां हांगसर घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटान आमी एकमेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून सोत मानता. सगळे वस्तू परसांचो मोग कोत्ता जेजू तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळाची भोवमलीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सुरशिल्लो कोडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D40 पेज नंबर 69 सोर्गी उंडो जेजून दिलो. Yeah.
दोळे धांपून जेजू भितर आमच्या काळजांत आसा ताची दोयेची कुरपेची काकलुची किरणां आमचे भितर शिरोन जंयसर आमकां दुयेंत आसा जावं आमच्या कुडीच्या मनाच्या आत्म्याच्या पावंड्यार ते ताणें आमकां ताच्या आसण्यांत पेकोवणी दिवची आनी आमकां बरी करची ह्या हेतून आमी आतां सगळेंच ताका समोर पळोवया. क्रिस्ताचो मोग आमकां बोळ करता. जेतात ती आपणा खातीर न्हय पूण आपणा खातीर मरून जिवून जालो ताचेच खातीर जिवोवच्याक तो सगळ्यां खातीर मेलो आनी पुनू जिवून जालो. मागुया. देवा आमचे बापा, तुवें दिल्ल्या सुरगेच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सुम्याच्या मोगान पेटोय. भाग्यवंत मारिया मागदलेन जेजूच्या मोगांत शेवट पर्यंत थीर रावली तशेंच आमी मरो पर्यंत ताका मोगान विस्वाशी रावंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोवें आसूं आनी सर्वोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. लॉयलाच्या सांत इनासाक मागणे. लॉयलाच्या सांत इनासाक पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आंकवार मारयेचे राखणे खाल तुजें संवसारी जिवीत सारकेंच सोडून आनी मन बदलून सगळे काळजान तुवें जेजूचो पाटलाव केलोय आनी बापाची व्हडान व्हड मोहिमा सोदून पवित्र सुबेचे चाकरेक तुकाच समर्पून दिलोय. जेजूचें आत्यार जावन आनी ताकाच फुडारी कसो धरून पवित्र सुबेचे सेवेक आनी सोडवणेच्या कामाक एक नवी जेजूची सभा तुवें घडोवन हाडली. हें सगट आख्ख्या मनशा कुळाक बापाचें एक व्हडतें देणें म्हूण वळखून ताका आमी काळजान थावन आर्गां दिता आनी आतां तुज्या पावलांनी चलूंक आमकांय तुजो आदार मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें सांत इनासा कडेन मागचें. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आदी फुडेंच आमी जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक दिनवासता आनी तुज्या उतरांनी आमचें जिवीत देवाक समर्पिता. घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलेंय तुवें म्हाका तें दिलां. तुकाच तें हांव दिता कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया. U3 पेज नंबर 232 इनासा इश्टा जेजूच्या. Inasa ishta Jesucia, morval ajish moravia, consagrado ubanzas noi, Susan, tu soi tuan saloi, Santo Ascari, da coivard, govedololi, anca cortum, casanodor, Jesum hazam, Gildiu doyar, ina
soit consolor.
A64, page 28, Celebrate God. A64. Celebrate God with your hands. Celebrate God with your voice. Celebrate God in all that you do, and He will be with you. Listen to Him with your eyes. Listen to Him with your heart. Listen to Him as He speaks with you, and He will be with you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. The grace and peace of our Lord Jesus Christ be with you all. And with your spirit. Introduction. Dear brothers and sisters, today we begin the novena of Saint Ignatius of Loyola, the humble founder of the Society of Jesus. The theme for the novena and feast is Saint Ignatius of Loyola, the pilgrim and lighthouse of hope. Lighthouse is our deviation for Lucy, the official mascot of the Jubilee year 2025. The light imitating from the lighthouse escort ship grouping in the ocean to its shores. We have inferred this to Saint Ignatius' experience, where the light from the lighthouse drew him to Christ, the light of the world. Evenly, Jesus became the light and the lighthouse in the life of Saint Ignatius, who then was instrumental in escorting the lost, the searching, the wandering back to imities with Jesus. On the first day of the novena, we dwell into Ignatius' initial lighthouse experience in the first three important places of his life: Pamplona, Loyola, Montserrat. The sub-theme of today's Eucharistic celebration is directional flashes of hope. During this Mass, let us bring our grouping life journey as Saint Ignatius and Mary Magdalene did, and follow the interior flashes of light imitating from Christ, the lighthouse of our hope. Today, we remember Saint Mary Magdalene, from whom Jesus had cast out 7 demons, and this we read in the Gospel of Luke chapter 8. She was the true disciple of Jesus. She was at the foot of the cross while Jesus was suffering and dying. She was the first witness to see the empty tomb. She witnessed Jesus was risen, and later on she went and gave this news to other disciples. So through the intercession of Ignatius and Mary Magdalene, that we may become true disciples of Jesus. And before we enter into this Eucharistic celebration, let us acknowledge before God and one another our sins and say, I confess to Almighty God and to my brothers and sisters that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints,
and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Together. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Lord God, heavenly King, O God Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Amen. Let us pray. O God, whose only begotten Son entrusted Mary Magdalene before all others with announcing the great joy of the resurrection, grant, we pray, that through her intercession and example we may proclaim the living Christ and come to see him reigning in your glory, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Reading from the Song of Solomon. The bride says, upon my bed by night, I sought him whom my soul loves. I sought him, but found him not. I called him, but he gave no answer. I will rise now and go about the city. In the street and in the square, I will seek him whom my soul loves. I sought him, but found him not. The watchmen found me as they went about in the city. Have you seen him whom my soul loves? Scarcely had I passed them when I found him and my soul loves.
This is the word of Thanks. Lord. Thanks be to God. My soul is shining for you, O my Lord. Repeat, please. For you, O my soul is thirsting, for O you, my O my Lord. O God, you are my God. For you I long for you. My soul is thirsting. My body pines for you. Like a dry, weary land without water. Response. For My you, soul my is soul thirsting is for you, thirsting, O Lord my God. So I gaze on you in the sanctuary to see your strength and your glory. For your love is better than life. My lips will speak your praise. Response. For you, my soul is thirsting for you, O Lord my God. For you have been my help. In the shadow of your wings I rejoice. My soul clings to you. Right now, hands hold me fast. Response. For you, my soul is thirsting, God, O Lord my God. Kindly stand. Kindly stand. Tell us, Mary, say, what did you see upon the way? The tomb the living dead enclose. I saw Jesus, I saw Christ, a glory as he rose. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint John. Glory to you, O Lord. On the first day of the week, Mary Magdalene came to the tomb early while it was still dark and saw that the stone had been taken away from the tomb. So she ran and went to Simon Peter and the other disciple, the one whom Jesus loved, and said to them, "They have taken the Lord out of the tomb, and we do not know where they have laid him." Mary stood weeping outside the tomb, and as she wept, she stooped to look into the tomb, and she saw two angels in white sitting there. The body of Jesus had lain, one at the head and one at the feet. They said to her, "Woman, why are you weeping?" She said to them, "Because they have taken away my Lord, and I do not know where they have laid him." Saying this, she turned round and saw Jesus standing, but she did not know that it was Jesus. Jesus said to her, "Woman, why are you weeping? Whom do you seek?" Supposing him to be the gardener, she said to him, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have laid him, and I will take him away." Jesus said to her, "Mary." She turned and said to him in Hebrew, "Rabboni," which means teacher. Jesus said to her, "Do not hold me, for I have not yet ascended to the Father. But go to my brethren and say to them, I am ascending to my Father and your Father, to my God and your God." Mary Magdalene went and said to the disciples, "I have seen the Lord." And she told them that he had said these things to her. The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ. Since we are beginning the novena of Saint Ignatius of Loyola, let me share some reflections on his life. Ignatius was born at the end of 15th century in the Basque province of Spain. Out of the 24 noble families, Loyola was one of them. Loyola is the name of a small town. His name was Inigo, and later on he changed to Ignatius. Till the age of 26, he was a worldly man. His father, his brothers were all soldiers in the king's palace. So Inigo too was trained in warfare. He dressed well to impress upon young women. He liked women. So he was in their company. Then a war broke out between the king of Spain and the king of France at a place called Pamplona. There, a cannonball hit him and injured very badly, and other leg also was injured. The French soldiers took care of him. They did not take revenge on him. He was brought back to the castle of Loyola. Those days, there were not anesthesia and these painkillers. So they have to once again cut his leg and set the bone correctly, because at Pamplona it was set wrongly. He bore that pain. But then he noticed still the bone is not set properly. It has sort of come out. So he was ashamed of himself. He wanted to look good, to impress others. So once again he was ready for the third operation. But still he was limping later on. So as he was taking rest at the castle of Loyola, he asked that he should be given some books to read. So they gave him the life of Christ and the lives of saints. Those books touched him. He began to reflect. Saint Francis of Assisi has done great things for Jesus. Benedict has done, Dominic has done. What am I doing here? So he reflected and prayed. And then in the vision, Mother Mary appeared to him. Then it was clear to him that he should give up all these worldly things and follow Jesus. But he was not sure what to do. He thought of joining the Carthusian orders. But then he gave up that idea. So he said, let me go to Jerusalem. So he left Loyola and he started to walk, to go to Montserrat, another town. There he went. For the whole night, he stood as a guard in honor of Mother Mary. He kept his sword and other things there. Then he took an appointment with a priest for confession. And he himself says, he wrote down all his sins. It was a general confession. And it took him 3 days for his confession.
He received communion, took part in the Mass. Then he goes to a shop, buys cloth, rough cloth, sackcloth, and orders the tailor to prepare for him a loose garb. Then he removes all his clothes and puts that garb, and his own clothes he gives to a beggar. The beggar was naturally very happy to have such flashy clothes. But some people caught the beggar. He said, "You have stolen this thing. How did you get this?" So Ignatius has to interfere and tell that, no, he didn't steal. I had given him. So he stayed at Montserrat for some time, and then he proceeded. And what happened to him, we will hear tomorrow. Inigo was a worldly man, but God touched him, and he responded to that God's call. Mary Magdalene, whom we remember today, though traditionally it is said she was a great sinner, but there is no such reference in the Bible, so we are not sure. What we are sure is that Jesus cast out 7 demons from her. And then she followed Jesus till the end. Both Mary Magdalene and Ignatius had a new life. They want to follow Jesus. Are we ready? Are we really ready to follow Jesus? Are we ready to give up our old ways? Or we live in the same old stubbornness? We are stubborn people. We don't want to change. We want one side God for our rescue, for our help. And another side we want our own old habits. Both these saints give us a message. Give up. Give up that yourself. Place yourselves in the hands of Jesus. He will lead you. He will show you the way. And you walk the path which Jesus will show you. Let us ask for this grace that we may become true Christians. The true Christian is not the one who wears a cross or scapular or comes to a church. The true Christian in his or her life follows Jesus, gives witness to Jesus and to the teaching of Jesus. Let us pray that we may become true disciples of Jesus. B28 offering, page 74. Kindly stand. Let us place before our Heavenly Father a few intentions, and with them also let us place our own intentions, and through the intercession of Saint Ignatius, God may grant our prayers. That all leaders of the Church may be open to the direction provided by the Word of God and the guidance of the Holy Spirit, and implement in it their lives and institutions, we pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That all leaders and officials of the countries and states may seriously thinking of the people, they serve and provide them with amenities for the welfare of the people and youth. We pray to the Lord. Lord, hear our prayers. That the Ignatian insights may help all people of good will and of faith to remain malleable to the promptings of the Holy Spirit. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Heavenly Father, you touched Inigo and he became Ignatius,
and he followed your Son Jesus till the end and founded the Society of Jesus, of which we are members. Bless all the Jesuits all over the world. Bless all those who want to follow the example of Ignatius and to become the true disciples of Jesus. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. B28, page 74, offering. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Pray, my brothers and sisters, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. Accept, O Lord, the offerings presented in commemoration of Saint Mary Magdalene, whose homage of charity was graciously accepted by your only begotten Son, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and every way to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For in the saints who consecrated themselves to Christ for the sake of the kingdom of heaven, it is right to celebrate the wonders of your providence, by which you call human nature back to its original holiness and bring it to experience on this earth the gifts you promise in the new world to come. And so, with all the angels and saints, we praise you as without end we acclaim, Holy, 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 Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood,
the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for all, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. Save us, Savior of the world, for by your cross and resurrection you have set us free. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, and Philip Neri, our Bishop, Simeon, the auxiliary bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles, Saint Mary Magdalene and Saint Ignatius and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Let us give thanks and praise to our Heavenly Father in the words of Jesus, our Savior. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from our sins and from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the risen Lord be always with you. And with your spirit. Let's offer each other the sign of peace. Peace be with you. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are we who have been called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. May the body and blood of our Lord Jesus Christ bring us to life everlasting. Amen. D27, page 113, 113, D27, whatsoever you do.
Whatsoever you do to the least of my people, that you do unto me. Whatsoever you do to the least of my people, that you do unto me. When I was hungry, you gave me to eat. When I was thirsty, you gave me to drink. Now enter into the home of my Father. Whatsoever you do to the least of my people, that you do unto me. Whatsoever you do to the least of my people, that you do unto me. Kindly close your eyes. Our Savior and risen Jesus has come into our hearts. Let us praise and thank Him. Let us ask Him, like Saint Mary Magdalene and Saint Ignatius, we may have the courage, the desire, and the will to follow Him till the end. The love of Christ impels us so that those who live may live no longer for themselves, but for Him who died for them and was raised. Let us pray. May the holy reception of your mysteries, Lord, instill in us that persevering love with which Saint Mary Magdalene clung resolutely to Christ, her Master, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down upon you and remain with you forever and ever. Amen. Let us go in peace to become the true disciples of Jesus. Thanks be to God. Prayer to Saint Ignatius of Loyola. O holy and revered Father and Founder, Saint Ignatius of Loyola, through the workings of the Holy Spirit and the intercession of the Blessed Mother Virgin Mary, you are able to surrender yourself completely to Jesus in all your thoughts, words, and deeds, and be a pliable instrument to bring greater glory to the Father. Through you, the love of the Father was manifested by raising up a band of men under the banner of the cross of Jesus, who were ever prepared to go to the ends of the earth to proclaim the good news and bring salvation to humankind. We are truly grateful to the Father for the least society of Jesus, which is a gift of the Father through you to the world and humanity. May all of us gathered here during these days of reflection and prayer before your feast receive abundant graces to love Jesus more intimately and follow Him more closely as you did in your life on earth. And so we ask your intercession for ourselves.
You may place your intentions before Saint Ignatius. If what we ask you be pleasing to the Father, may it be granted to us through your intercession. And now, we who look up to you for inspiration and commitment, make those words which made you a great instrument in Jesus' hands our very own, as we together with you say, "Take, O Lord, and receive all my liberty, my memory, my understanding, and my entire will, all that I have and possess. You have given all to me. To you, O Lord, I return. All is yours. Dispose of it wholly according to your will. Only give me your love and your grace, for that is sufficient for me. Amen. Good morning. Have a cheerful day. Wish you the same, Father. Zahar
मंगळा जेजू आमी तुका दिनवासतां वाकाणटां आर्गां दितां पोरकोणटां तुजी स्तुती गायता आमच्या काळजांनी तूं आतां आसाय तूं सदांच आसाय पूण ह्या मिसा बलिदानांतल्यान तूं कोम्या वरवीं आमच्या काळजांनी येवन तुजें आसप तूं आमकां अदीक खोलायेन जिवंक गोठाय दिताय हें ओत्मीक जेवण तुजे कुडीचें तूं आमकां सदांच बरयताय आनी आमी तें शेवून उदीक आनी उदीक भाग्यवंत मारिया मागदलेना सांत इनास de Loyola, Sant Francis Xavier आनी सगळ्या सांता भक्तां सारकी आमी तुज्या एकवटान आमचें जिवीत त्या खेरीतपणान सादता मोगळा जेजू तुका आमी माय मोगाचो योगाद दिलो आमच्या काळजांत येवन तूं वस्ती करून आमचें जिवीत चलोवंक आतां आमी तुका साश्टांगी पडून आमचें सगळ्यांचें जिवीत तुका समर्पिता सगळीं जाणां आमी दोळे धांपया भितरल्यान जेजू सरशी आमी सरपुटून पडया आनी भितरल्यान ताका सगळें आमचें जिवीत समर्पुया गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन आनी आतां आमचे दोळे उक्ते करून सांतिस्मो साक्रामेंताचेर आमी ते थिरावया जेजूचेर थिरावया आनी ताची किरणां आमचे कुडींत मनांतल्यान आमच्या दोळ्यांतल्यान शिरून आमकां तो आतां पूर्णपणे पिकोवणी दिता आमी ताचे कुडीचे सांदे म्हणटोत ताचें सगळें बरेंपण आमकांय फावो जाता उतरांनी आनी कोन्यांनी आमी ताका सगळें आमचें जिवीत समर्पिल्लें आसा तर आतां आमी ताचे सारकें उदीक जावंक ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारून सायमंडमायच्या आदारान आनी तिच्या मनोभवान हांव चाकोर जावं म्हजे सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे हातूंतल्यान आमी अदीक आनी अदीक जेजूचें जिवीत आमी स्विकारून तें जिवंक आतां आमी आमचेच पासत न्हय पूण आमचे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक देवान शांतीन भरची तांची मनां आनी काळजां उजवाडायची तांची दिशा आपल्यापणाची आसा ती आतां देवाचे येवजणे प्रमाणे जेजू सगळें तांणी घडोवन येवंक जाय ते प्रमाणे घडोवन हाडूंक ताका मदत करची आनी आतां आमी सगळ्या संवसारा पासत मागतना आमच्या देशांतल्या आमच्या सगळ्या भावा भयणां पासत मागया क्रिस्ताक लागून ती आमचेर कोंत्रो आसा पूण आमी कांय वायट करिना आमी सगळें बरेंच करता आनी तरी पूण जेजून आमकां सांगलां म्हाका तर हे भाशेन केलो देवाचो पूत हांव जावन आनी देवाचो मोग जावन जाल्यार तुमकांय तेच भाशेन करतले तुमचो खुरीस दर दिसा उबारून म्हजे फाटल्यान यात वय जेजू तुज्या फाटल्यान आतां आमी येता आनी तुजें जिवीत स्विकारून सगळ्या आमच्या भावा भयणां पासत मागता हांगसर हाजीर आसलेल्या पासत आनी तांची इंतेसां मागणी आसा ती तुजे सरशी दवरता हांव कितल्याच जाणांनी आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा ह्या सगळ्यांक तुज्या ताब्यांत करून आतां आमचें जिवीत अदीक तुज्या जिवितान खोलायता सत मानतान देवा सुखदार बाबा स्वर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समावलो
आंकवार मरयेंतान जल्मलो पोंच पायलेटाला तेणे कोस सोंसले ताका कुसात जोडलो तो मेलो आनी तातूंतली पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो स्वर्गदेदा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिणेचे आनी मेल्ल्याचे मतभेद करून घेतलो सतमांता पवित्र आत्म्याक कॅथलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय भक्तांचें भक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. बावार्ड बोरवासो प्रतिमोग ह्या आमचे मदें उदीक खोलायन जेवंक सायबण माय कडेन बागेवन फ्रांसिसेवा कडेन बागेवन तिनासा कडेन बागेवन जुजेवाच्या कडेन मागया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या नांव पवित्र जावं जे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान बरे कृपेन बलेले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदन सुदोच पूज जेसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां कठीण नदी कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बलेले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदन सुदोच पूज जेसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां कठीण नदी कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बलेले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदन सुदोच पूज जेसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां कठीण नदी कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोषाचे मिस्तेर पयलो संतोषाचो मिस्तेर आंकवार मारे गाब्रिएल दुता वरवीं जेजूचो जल्म समून कोलीत जाता. लूक 1:28 ती असली थंय वचून देवदूतांनी म्हणलें नमान तुका देवाचे चोडबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सवे आसूं. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचताय आसा उष्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक O मुझे मुगाची जेजू उगोस आमची पातका निवारण वर्षा सगळ्या दुसरो उजळ संतोषाचो मिस्तेर Maria Elizabeth मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता ल्यूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारियेचे रोमान आयकुना फुडें जे कुशींत बुडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोलली आनी व्हडल्या ताळ्यान काडून दियेन म्हणलें अस्त्र्यामध्ये सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचे फळ आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडो रायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडोवन दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू देवाचे माये आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू देवाचे माये आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू देवाचे माये आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू देवाचे माये आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू देवाचे माये आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू देवाचे माये आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू देवाचे माये आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेश पोचेता आयसा उसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव सपूज जेसू देवाचे माये आमा बापया गती नदी कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन पुत्रास पिता संता आदि आता आनी सदा सदाकाल आमेन हे म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमडांतल्या उज्यांतली वर्सरगा सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नोकरान दुर्बलपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तियेन आपल्या मालकोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तिका खाणावळी स्वास नासली देखून तियेन ताका फळांनी गुंतलावन खावणेंत दवरलो आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपडो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडोवन दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार नमान मरे कृपेन बलयले सवेस पोत तुजे टाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बलयले
सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोट तुझे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू भुगोस आमच्या पातका निवार आमकां पडटल्या उज्यांतली वर्सर्गात सगळ्या आत्म्याक भोग करून चड गरज जाल्या. चवथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत पेटयता. लूक 2:22 मोइसेसाचे समर्थी प्रमाणे ताची शुद्धी करपाचो दीस पडलो तेन्ना योद्न समोर पळोवंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक वळखिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायण्या पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलिले सुरेश पोट तुजें ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलिले सुरेश पोट तुजें ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलिले सुरेश पोट तुजें ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलिले सुरेश पोट तुजें ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलिले सुरेश पोट तुजें ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलिले सुरेश पोट तुजें ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पो तुझे ताये सा उस्तरामध्ये तुझो आणि सदो तुझा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पो तुझे ताये सा उस्तरामध्ये तुझो आणि सदो तुझा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पो तुझे ताये सा उस्तरामध्ये तुझो आणि सदो तुझा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पो तुझे ताये सा उस्तरामध्ये तुझो आणि सदो तुझा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ माझ्या मोगाच्या येसू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां बुडतल्या उग्यांतली वर्सर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोगोरून चड गरज असलेल्यांक. पांचवो संतोषाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 23:40 आनी 3 दिसा लूक 2:23 आनी 3 दिसा उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रामध्ये बसून तो तांचे आयकतालो आनी ताका विचार करीत आसलो. आमच्या पप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पयसां तुजें रायज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां गायणे पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोचते सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ माझ्या मोगाच्या येसू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणाच्या उग्यांतले वर्सर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोगोरून चड गरज असलेल्यांक. R30 घेऊया. प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू
उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचे स्नान माथ्यू 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरलो फुडें अवचितून सर्ग घडलो आनी देवाचो आत्मो आपल्याचेर पारवो कसो देंवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजे उपुरबायेचो पूत ताचेर आसा म्हजें दादोसपण आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन नमान मरे तूं कृपेन बरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन उन्नत बापा कान पुतरा कान पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदाकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकडल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या पोव करून चड गरज आसल्या दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्ना वसल्यान जेजूची आपोरगोटणी आमच्या बापा जुवांव 2:4-6 जेजून तिका म्हणलें अस्तरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ अजून पावना ताचे आवय साकरांक म्हणलें तो सांगता तितलेंय तुमी करात थंय देवाच्या शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराचे 6 दोणे आसले दर एक झाड ते 6 कळचे जाताले आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरलेले सरेस्पत येटाय आसा श्रमदे सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत जटाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत जटाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत जटाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत जटाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत जटाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत जटाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत जटाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत तुझे टाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोत जटाय आसा श्रमदे तू सोदो आणि सोदो तुझो पुचेचो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ हे माझ्या मोगाचे जेजू बोगस आमची पदका निवार आमकां पडल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोग करून चोड गरज असलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी मार्कू 1:14-15. जुआन धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गलिलेन गेलो आनी थंय देवाचे राजाचे शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. निमाणो काळ बोल्ला आनी देवाचे राज येवचें जालां. जिवीत बोदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन मुलनी सर्वेच पोच जेठाई आसा अस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलनी सर्वेच पोच जेठाई आसा अस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलनी सर्वेच पोच जेठाई आसा अस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलनी सर्वेच पोच जेठाई आसा अस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलनी सर्वेच पोच जेठाई आसा अस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलनी सर्वेच पोच जेठाई आसा अस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलले सर्वेच पोच जेठाई असा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलले सर्वेच पोच जेठाई असा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलले सर्वेच पोच जेठाई असा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलले सर्वेच पोच जेठाई असा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. हे म्हज्या मोगाचे जेजू भोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पडल्या उज्यांतली वर सर्गार सगळ्या आत्म्या भोग करून चड गरज आसलेल्या. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचे रुपांतर लूक 9:29 आणि मागणे करता आसतना ताचे मुखामळाचे रूप बदलले आणि ताची न्हेसून लोकलोकीत दही फूल जाली. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सर्यस्पद चिताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदाकाळ आमेन. हे म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पडल्या उज्यांतली वर सर्गार सगळ्या आत्म्या भोग करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी लूक
22:19-20. जेजून उणो घेतलो देवाक दिन वाचून तो म्हणलो आनी तो तिका दिलो आनी म्हणले ही म्हजी कूड हांवें तें तुमचे पासून समोर पची आसा म्हजो उगडास करून अशें तुमी करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हे पात्र म्हजें रगताक नवो करार, हे म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायलें पडोवन घेवं नाकाय पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरी कृपेन बोलिले सर्वेस पो तुजे टाय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदा काळ. ओ म्हज्या हे म्हज्या पुराचे जेजू भगवंत आमकां शिपातका निवार आमकां एमकडल्यातली वर सर्गात सगळ्या आत्म्या भोव करून चोड करत असलेल्यांक. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू पुरव्याचो तुका भोजन करता आख्खी पृथ्वी तुजी कीर्ती करता सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोल्यान मोल्यान जेजू मागणे करता. लूक 22:44 ते 45. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणे करीत आसलो.
आनी दोनी गळताले रोगताचे दाट तांबे वरते जालो ताचो घाम आनी मागणे कोत्तोर शिसा सोशी उठोन ते जाल्यार ते कोतीन न्हिदलोले ताका मेळटा. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नांव पयस जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कायले पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचेता येसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो सोपो जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमची पातकां निवार आमकां मुखांतल्या उगड्यांतली व स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कऱ्यो करता. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जरबोदान मारूंक लायले. आमच्या आपा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कायले पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या तायांसा अस्त्र्या मध्ये तू सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या तायांसा अस्त्र्या मध्ये तू सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा अस्त्र्या मध्ये तू सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा
ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ हे म्हजे जेजू उगस आमची बातका निवारण काय पडच्या उद्यांतली आणि वर सरकार वो करून चढ गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. माथ्यू 27:28-29. तेन्ना राजपाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटे तांबडे लाल आवरण घातले आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घातलो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी पडोन ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवाच्या राजा नमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, आमचे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशीच संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तायणे पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलेली सुरेश पोचे ताई सावस्तऱ्या मध्ये सुदान सुदोचा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलेली सुरेश पोचे ताई सावस्तऱ्या मध्ये सुदोचा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलेली सुरेश पोचे ताई सावस्तऱ्या मध्ये सुदोचा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलेली सुरेश पोचे ताई सावस्तऱ्या मध्ये सुदोचा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलेली सुरेश पोचे ताई सावस्तऱ्या मध्ये सुदोचा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलेली सुरेश पोचे ताई सावस्तऱ्या मध्ये सुदोचा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलेली सुरेश पोचे ताई सावस्तऱ्या मध्ये सुदोचा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलेली सुरेश पोचे ताई सावस्तऱ्या मध्ये सुदोचा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोत जेताय सा स्तरामध्ये तुझो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया कधी नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलिले सुरेश पोत जेताय सा स्तरामध्ये तुझो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया कधी नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बापा पुत्रा गण पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन ओ माझ्या माझ्या जेजू भुगोस आमची पातका निवार आमकां परतल्या उद्यातली वर सर्गात जाळ्या आत्म्या भोग करून सोड गरज असलेल्या चौथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांदार कुरीस दिता जो हांव 19:17 आनी ताणें आपलो कुरीस वावून कोट्ट्याच्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो या जाग्याचें नांव आरामीक भाशेन गोल्गोथा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशें संवसारांत जावं आनी आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मरे तूं कृपेन बोलले सोरेस्प तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन उन्नत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदा सदाकाल आमेन हे म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पडतल्या उज्यांतली वर सर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज असलेल्यांक पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू कुसार मोता ल्यूक 23:40 आनी व्हडल्या हाडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडले आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसवटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस
आनी आमकां तायणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुझे ठाई आसा श्रेमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एपडांतल्या उज्यांतली वर सर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या चंद्री आनी तारांचो उजवाड काकून परगट कोत्ता तूच म्हाका सूर्या आमी पळसोळ तुजो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. 5 ऑर्काचो मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दीस जेजू जीवन जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें भिये नाका कुस्सार मेल्ल्या नाजरेताचो जेजू तुमी सोदतात. देवान ताका पुर्ण जीवन केलो तो हांगाना ताका दवरला ते सुवातेर पळयात. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे ठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे ठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव
आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलणे सर्वेच मोच जेठाई आसा असऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलणे सर्वेच मोच जेठाई आसा असऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलणे सर्वेच मोच जेठाई आसा असऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलणे सर्वेच मोच जेठाई आसा असऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलणे सर्वेच मोच जेठाई आसा असऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलणे सर्वेच मोच जेठाई आसा असऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलणे सर्वेच मोच जेठाई आसा असऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलणे सर्वेच मोच जेठाई आसा असऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू देवाचे माये आपापल्या विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदांकाळ आमेन. हे म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कुडांतल्या उज्यांतली वर सर्गार सगळ्या आत्म्या करून चड गरज असलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिस्तांक दिश्टी पडलो उपरांत जेजू स्वर्गार चडटा. मार्कू 16:19 आणि सोमी जेजून ताचे कडेन उलोवन संपतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आणि थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसवटो ग्रास आयज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां तायणे पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे ताय आसा अस्तुऱ्या मोदें तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे ताय आसा अस्तुऱ्या मोदें तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे ताय आसा अस्तुऱ्या मोदें तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे ताय आसा अस्तुऱ्या मोदें तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे ताय आसा अस्तुऱ्या मोदें तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे ताय आसा अस्तुऱ्या मोदें तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे ताय आसा अस्तुऱ्या मोदें तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नवान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नवान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नवान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भगवत आमची पातका निवार आमकां पडल्या उज्यांतली वर सर्गात सगळ्या आत्म्या भो करून चड गरज असलेल्यांक तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून जेजून बसायलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पावटी सभेचेर देंवता दोन दितांचो इतिहास 2:2 औचितीक जनजणीक वाऱ्यासारको सगळ्या वेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान ती आसली तितले आख्खें घर भरले आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तायणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटपेन बलेले सवेस पो तुजे टाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमेन हे म्हज्या गाच्या जेजू भगवत आमची पातका निवार आमकां पडल्या उज्यांतली वर सर्गात सगळ्या आत्म्या भो करून चड गरज असलेल्यांक चवथो अर्काचो मिस्तेर मारये देव कुडी आत्म्यांक जो एक सरकार वता
जुडीत 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतले सगळे वस्तुरे भितर भोव व्हडचे सर्वेस्वराचो आशीर्वाद तुजेर पडो. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां कांयले पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सुरेस्पक्षताय आसा उसरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां पातकां निवार आमकां पडटल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळे आत्म्या भोव करून गरज आसलेल्यांक. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर अंकुर मरियेक देवान स्वर्गार आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गात एक विचित्र कुणां दिश्टी पडली. सूर्याचे पळजोली न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तळे आसले चंद्रमी आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां कांयले पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्च ठाय आसा उस्तरामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्च ठाय आसा उस्तरामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्च ठाय आसा उस्तरामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्च ठाय आसा उस्तरामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भगिनी मरिया देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्च ठाय आसा
उस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्विस पोच ठायसा उस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्विस पोच ठायसा उस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्विस पोच ठायसा उस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्विस पोच ठायसा उस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्विस पोच ठायसा उस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्विस पोच ठायसा उस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक आनी आतां आनी सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या पुताचे जेजू भोगस आमकां आमची भातकां निवार आमकां पुराच्या उज्यांतली वर सर्गां सगळ्या आत्म्याक वो करून चड गरज आसलेल्या. थोडो वेळ आता आमी ओग्यापणांत सारया. ह्या मागण्याचो परिणाम आमचेर आतां जाता. जेजू आमचे सवे जो आसा तो अदीक आनी अदीक आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान काळजाण घडोवन येता. तो सदांच आसा पूण आतां आमी ह्या मागण्यांतल्यान आमचें समर्पण केल्लें आसा. तो आमकां आपल्या कुडींत आकारून घेता आनी न्हयच आमकां पूण आमचे वरवीं आनी आमचे उद्देशी सगळ्या मनशा कुळाक ह्या संवसारांत जियेता तितल्याय मनशांक हाचो फायदो जाता. कित्याक आमी हे सगळे मागणे जेजू सवे सायबीण माय बरोबर केल्लें आसा. तर हाचो परिणाम सगळ्या संवसाराक जाता आनी आमच्या कुटुंबांक आमच्या शेजाऱ्यांक आमच्या फिरगोजींक ह्या आमच्या राष्ट्रांत ह्या आमच्या देशांत सगळे सुवातीचेर देवाक आमी दिनवासया कित्याक ताणें आमकां निवडल्या ह्या वावरा पासून. हें आमचें मिसांव जालेलें आसा. तुमकां सगळ्या जाणांक हांगसर हाजीर आशिल्ल्यांक देवान भरपूर शांती गोठाय संतोष उर्बा पेकोवणी बरेपण फाव करचें म्हणून मागता. नमान राणी काकुतीचे माये तू आमचो जिवीत अमृत आनी बरोसो आनी पदेसां येवेशी बाळकां तुका उलो माता या दुखाच्या कोणान सुस्कां सोडून रुदान करून माये तुका प्रार्थना आमचे शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाले मोगाळांक दुर्लभ अंकवार मरी या पदेसां उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंताचे माये आमचे खातीर माग जेजू बसयला ते आमकां फाव जावच्याक. मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिवितान मरणान आनी जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो
बागियानांक वार मुळयेचे भोव पवित्र रुजारी मिस्तेर आमी नियाळटाना तांतून तांतले आटापलेले आसा ती त्याच देख घेवची आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. उगडास कोर एक बो कोणवाळी आंकवार मारये केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या गोपांत मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें आलासरो दिनासतना उरलो म्हणून पातयेवन ह्या बोरवाशार हांव येता तुजे वेंगे ते आंकवारी म्हजी माय हांव येता तुजे सरशी तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखीवोन हे देवाचे पुताचे माय बेपरवा करूं नाका म्हज्या मागण्याची पूण दुयेन आयकून घे म्हजें मागणें आनी सुफळ तें कोर आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा आपल्या चाकरीचेर ताणें डीश घातली वताचे सगळे पिळग्यांक म्हाका म्हणटले सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सो बळिश्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोतेल्यांक पावता पिळगेंची पिळगे ताची दया आपल्या बावल्यांची तो शक्ती वरपयता काळजान गोड दोतोल्यांक दुस्पटाटा पदवेदारांक तो सदरून वयर शेवटिता इनोलक्यांक उंच उबारता भुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता गिरेस्तांक रिकामी हातांनी परत धाडटा अब्रामाक आनी ताच्या संतती खातीर चड काला आमच्या पुर्वजांक दिलेले उतरांचो आपल्या काकुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायल आपल्या चाकरांक शरतांनी घेतली. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. R35 घेऊया. Amen.